जशी जशी वेचणूक लागी येत आसा तशे तशे उमेदवार आपल्यो खुर्च्यो घट करपाक मतदारसंघात नेटान प्रचाराक सुरवात केली. पळयात. आयतारा पुंडलीक रायकरान तालिगांव नागाळे वाठारांत आपल्या प्रचाराचो नाल फुडलो. तो अपक्ष म्हणून तालिगांवच्यान लढटलो जाल्यार ताणें शेनवारा घेतलेले पत्रकार परिशदेंत मनोज परबाच्या पोगो बिलाचेर भाष्य केलें. ताणें मनोजाचेर तालिगांव वाठारांत तरणाट्यां मदीं फूट घालपाचो आरोप लायलो. आयकात ताका. आय वॉज पार्ट ऑफ आरजी. कितें लास्ट आय थिंक 1.5 इयर आय हॅव बीन पार्ट ऑफ आरजी. आनी हाडपी तें तुमकां सांगता पिटर आनी जे बाकीचे आसा पळय दे सॅड लेट्स वी वॉन्ट यू टू बी द कँडिडेट फॉर द फोर्थ कमींग इलेक्शन. आनी कोणाचे ज्यो आरजीचे हांवें सांगलें ओके थंय मातसो टायम घेतलो कितें जालें भरपूर. दॅट कमींग टू युअर पॉयंट हांवें जेन्ना मनोजा कडेन विचारलें पोगोचे पोगो बिला बद्दल हें आतां न्ही आं आय थिंक लास्ट जानेवारी कितें तरी हांवें विचारलें ताका पोगो बील म्हणलें म्हाका दाखय मी बींग अ लॉयर आय कॅन गीव माय इनपुट्स बाबा पळय कित्याक हांव जेन्ना पळय लोकां कडेन वता पोगो बील घेवन तेन्ना आमकां एक पॅम्फलेट दिल्लें आसा अशें हांवें जशें केलां पळय आतां म्हजें अशें एक पॅम्फलेट दिल्लें तेजेर कितें तरी पॉयंट्स बरयले. दॅट इज नॉट द बील. द बील इज एक्चुली द लिगल बील जें पळय ड्राफ्ट केल्लें आसा पळय प्रोविजन्स क्लॉजीस सब क्लॉजीस आसा तें म्हणलें ती म्हाका कितें तें जेन्ना पळय मागलें आजून पसून मनोजान म्हाका तें बील दिवंक ना. कितें आजून पसून तें मनोजान म्हाका बील दिवंक ना. आतां हांवें तेजेर बील कित्याक मागिल्लें म्हाका जेन्ना पळय मी बींग अ लॉयर वेन आय एम अश्योर्ड दॅट दीस बील इज गूड देन आय कॅन स्पीक टू द पिपल वीथ दॅट मच कॉन्फिडन्स. तें बील दिवंकूच ना. आनी अशें जालें की स्लोली बट स्टेडिली तो इग्नोर करीत चल्लो. आमची टीम तेणें डिवायड केली. आय कॅन से दीस एन्ड लॅट मनोज कम एन एक्सप्लेन वेदर इट इज वॉट ही हॅज टू से ऑन दीस. मनोजान ताळगांवची टीम डिवायड केली आमची. मनोजान ताळगांवची टीम डिवायड केली दोन हें केले आनी आमी जी मेजॉरिटी आसा आज म्हजे कडेन ताळगांवचो लोक जो आसा पळय आरजी आशिल्लो सगळे म्हजे बरोबर आसा. डिवायड केली आनी सांग भुरग्यां बरोबर एक ल्हानशी टीम घेतल्यान तो बसल्यान सगळें कम्युनिकेशन तेंचे कडेन करता म्हणजे तेन्ना आमकां तेन्नाच कळिल्लें फिशी आसा म्हूण कितें तरी. आनी मागीर पळयलें पळय जाल्यार टिकेट आसा पळय तेणें दुसऱ्याक दिली. नो बडी वॉज सेंग दॅट आय शूड गॅट द टिकेट ऑन दॅट्स नॉट द पॉयंट. पॉयंट इज नॉट दॅट. द पॉयंट इज मनोज एज अ पर्सन हॅज डीड मोर डॅमेज टू द आरजी कितें म्हणटा तें आमचें ऑर्गनायजेशन. दॅट टायम इट वॉज नॉट अ पार्टी टू आज पार्टी रजिस्टर म्हूण जालें म्हूण सांगलां तेणें. कितें आजूच प्रेस कॉन्फरन्स घेतलां बट बाय द वे प्रेस आरजी गॉट रजिस्टर्ड ऑन 30th November. I don't know why he took 3 months, one full month to make the decision. Okay, what prompted him to keep this hidden? That's why I ekda barel taka you are fooling the people mun kire, because he has lot of explanation to give to the people of Goa of especially Taligaon. So te division kel jane ani magir amka side kudele. Aitara dalle he campat panje cha sabal lokani hajari lailli. He campat Valmikin Gomeko ani Mohalla campachi tura keli. जीएमसीत गेल्यार तुमकां लायनीन रावचे पडटात. पूण मोहल्ला कॅम्पांत अशें जायना. आपल्या फुडारपणान जाल्ल्या मोहल्ला कॅम्पांत ताणें भाष्य केलें. आयकात वाल्मिकी नायकाक. आज आमी पणजे मतदारसंघा खातीर पयलो मेडिकल कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो आसा. आनी मेडिकल कॅम्प म्हळ्यार आमी एका तरेन जो आमचो दिल्ली मोहल्ला क्लिनीक मॉडल जो आसा जाची इतली प्रशंसा जाल्ली आसा तो आज पणजेचो जो आमचें ऑफीस आसा ताका आमी एक मोहल्ला क्लिनीक कसो एका दिसा खातीर आमी हें केल्लो आसा पणजेकारांक दाखोवपाक की हाजी कितली सुविधा जावंक शकता. आज पळयल्यार पणजेकारांक खूब त्रास जाता. एकूच हांगा अर्बल हॅल्थ सेंटर आसा. हजारांनी लोक सगळ्यांक आमच्या राजधानीन सगळ्यांक चड लोक रावता हांगा. पूण तितल्या लोकांक एक क्लिनीक कमी पडटा. जो आमचो मोहल्ला क्लिनीक मॉडल आसा दिल्लीक तातूंत आमी वाड्या वाड्यार असले मोहल्ला क्लिनीक चालू केल्या जातूंत तुमकां डॉक्टर मेळटा सगळे ब्लड टेस्ट मेळटा सगळीं वखदां मेळटा आनी तशेंच बेसीक जे स्कॅन्स आसता ECG किंवां एक्सरे तसल्यो सुद्दां सुविधा आमी थंय प्रोवायड करतात आनी इवन अल्ट्रासावंड. तर हाजो मेन उद्देश म्हळ्यार देर इज टू एम्स. वाड्या वाड्यार मोहल्ला क्लिनीक करपाचे दोन एम आसता. एक म्हळ्यार स्थानीक लोकांक त्या वाड्या वयल्या लोकांक चड पयस गेल्या शिवाय चड त्रास काडल्या शिवाय प्रायमरी हेल्थ कॅर मेळटा. बेसीक एटलिस्ट एक दोतोराक मेळून आपल्याक कितें आजार जाला तो तरी कळटा. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख आनी अमर चावारिया आनी श्यामचारी.